कमिटीच्या वतीन मना काळजातल्यान सगळ्यांक मनोनीत होकार दिला। या कार्यावळीक आमच्यामध्ये हाजीर असतात सांगे मतदारसंघाचे आमदार मान्यस्थ श्री प्रसाद गावकर, जिल्हा पंचायत मेंबर मान्यस्थ श्री सुरेश केपेकर, तसेच जी वस्तू हांगा फाटली जवळजवळ 58 वर्सां दिमाखान उभी असा त्या जमनीचे मालक श्री व्यंकटेश प्रभू देसाई यांचे ज्येष्ठ श्री अरुण प्रभू देसाई हांगा उपस्थित रावपा आसलो, परंतु त्यांचे पुत्र श्री आशिष प्रभू देसाई ते हांगा उपस्थित असतात। वार्डाचे पंच सदस्य अंतोता मस्कारंज, तसेच विविध सहकारी संस्थांचे अध्यक्ष, सभासद, तसेच उपस्थित सगळे ग्रामस्थ यांचे हांगा उपस्थिती लागलेली असा। हांव या संस्थेचे चेअरमन श्री शशिकांत गांवकर यांचे लागीं मागता या सगळ्या मानेस्तांक वेदिकेचेर घेवन येवचे आणि तांकां बसका घेवपा लावचे आणि आपण बी बसका घेवची। नमस्कारामुळे मनात सुविचार येतात, नमस्कारामुळे क्रोध नष्ट होतो, नमस्कारात शीतलता आहे। नमस्कार ही आपली संस्कृती आहे, या संस्कृतीचे आपण जतन केलं पाहिजे। सगळ्यांना माझा पुनश्च नमस्कार। आज सकाळी दुकाने एक छान गोष्ट शिकवली की जीवनात रस्ता दिसत नसेल तर दूरचे पाहण्याचा प्रयत्न करणं व्यर्थ असतं। एक एक पाऊल टाकत चला, रस्ता आपोआप मोकळा होत जाईल। कार्यावळ आम्ही पुढे वळूया। रात्र ओसरली, दिवस उजळला, तुम्हाला सगळ्यांना पाहून सूर्य पण चमकला। चिलबिल किरणांनी झाडे झळकली, पाखरांनी मधुर गाणी म्हणायला सुरुवात केली आणि तुम्हा सगळ्यांना शुभ दिवस बोलायला ही सुंदर सकाळ उगवली। सुप्रभात, शुभ दिवस। कार्यावळ पुढे वळूया। आता संस्थेचे चेअरमन हांचे लागीं मागता की त्यांनी या कार्यावळीचे प्रास्ताविक करचे, पाहुण्याचे स्वागत करचे, तसेच पाहुण्याची ओळख सुद्धा करची। नेत्रावळी महालक्ष्मी विकी सोसायटीच्या वतीन आज आम्ही महालक्ष्मी रुरल सुपर मार्केट आज आम्ही ओपन करपाक वयतात। त्याचे उदकावण आताच मानवाचे असे जातले आणि या उदकावण सोहळ्याक आमचे मदीं आमचे सांगे मतदारसंघाचे लाडके आमदार माननीय श्री प्रसाद गावकर उपस्थित असतात। त्यांचे हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन स्वागत करता। तसेच जिल्हा पंचायत सदस्य बाब सुरेश केपेकर हेही उपस्थित असतात। त्यांच्या तुमच्या वतीन सगळ्यांचे मनपूर्वक स्वागत करता आजच्या कार्यक्रमात। तसेच लोकल पंच अंतोता मस्कारनेस यांचे स्वागत करता आणि ही जी बिल्डिंग जी आमची असतात इमारत उभी ते जमनीचे मालक बाब आशिष प्रभुदेसाई हेही उपस्थित असतात। त्यांच्या तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन स्वागत करता। तसेच आमचे माजी जिल्हा पंचायत उपाध्यक्ष श्रीवना सुवाणे जांबावलीकर असतात, त्यांच्या आजच्या या कार्यक्रमात स्वागत करता। दूध सोसायटीचे नेत्रावळीचे अध्यक्ष बाब प्रसाद गावकर यांचे स्वागत करता। महामाया दूध सोसायटी ज्याके बाब विजयकांत गावकर हेही उपस्थित आहेत, त्यांचे स्वागत करता। मानगावचो पंच बाब उमेश वेळीप असतात, त्यांचे आमच्या संस्थेच्या वतीन स्वागत करता। तसेच खूपशे मानाधिक नागरिक असतात, ज्येष्ठ सिनियर सिटीजन असा आमच्या मदीं, त्यांचे सगळ्यांचे हांव आमच्या सोसायटीच्या वतीन स्वागत करता। आमकां सगळ्याक खबर आसा की आमचे गोंय जवळ जवळ 1961 मुक्त जाल्या नंतर अवघ्या 2 वर्सांनी 1963 त्या वेळा वयले जे आमचे जे प्रगतशील शेतकरी असतात ह्या शेतकऱ्यांनी ही संस्था हांगा स्थापन केली आणि त्यांचा उद्देश आसलो की ही संस्था जे आमचे नेत्रावळीचे जे ग्रामस्थ असतात किंवा शेतकरी असतात, आज आमकां नेत्रावळी कितल्योश्योच बँक दिसतात, कितल्योश्योच क्रेडिट कोऑपरेटिव्ह सोसायटी दिसतात, पण 1963 जेन्ना गोवा मुक्त जाल्लो
त्या वेळार हांगा फायनान्शियल सोर्स उबो करपी किंवा दिवपी एकूय संस्था नासलेली आणि आमची एकमेव संस्था असलेली म्हणजे महालक्ष्मी विविध कार्यक्रम सहकारी सोसायटी नेत्रावळी ही एकमेव संस्था असलेली. आणि त्या वेळार शेतकऱ्यांक म्हणजे मिडल टर्म लोन जाय पडटाले किंवा चड म्हणजे बागायतदार लोन जाय पडटाले हे सगळे लोन दिवपाचे काम ही आमची संस्था करताली. आणि त्या वेळार संस्था हळूहळू भरभाटीक वयताली. आणि अशा वेळार नंतर हळूहळू जेन्ना नॅशनलाइज बँक येयल्यो, क्रेडिट कोऑपरेटिव्ह सोसायटी येयल्यो, त्या वेळार हळूहळू आमच्या सोसायटीचे इम्पोर्टन्स आसा ते हळूहळू कमी जावपाक लागले. आणि जो पळय चड उतार आमकां सगळे कडेन पळोवपाक मेळटा तसो सोसायटीक बी चड उतार पळोवपाक मेळ्ळो. आणि तेजे नंतर हळूहळू नवीन डायरेक्टर येत रावले, चेअरमॅन जाल्ले. अशी हळूहळू जाले नंतर आमकां रेशनिंग सुद्दां एक तेंपाक थोड्या तेंपाक बंद जाल्लें. ते नंतर गव्हर्नमेंटान ते परत रेशनिंग वाडोवन ह्यो सोसायटी परत पुनरुज्जीवीत जाल्यो आणि हळूहळू त्यांची प्रगती जावपाक लागली. आणि आज आमची नेत्रावळी महालक्ष्मी सोसायटी आसा ही आपल्या स्वताच्या पांयाचेर उबी आसा आणि स्वताची बिल्डिंग आसा. हें आमकां खरें म्हणल्यार एक आमचें भाग्य आसा. आता आमी तेज नंतर सगळे डायरेक्टर एक दीस बसले आणि आमचे कडेन जनरल स्टोर आसलेलो. आणि अशा वेळार सगळ्यांक दिसलें की नेत्रावळी हांगा एक खंयच म्हणजे जर आमकां हें करपाक जाय, मार्ट जाय, सादारणशें मार्ट जाय जाल्यार ना, अवेलेबल ना. अशा वेळार आमचे कडेन जागा आसलेली, त्या जागे भितरच आमी आमची गोडाऊन आसा, हो गोडाऊन खूबसो व्हड आसलो कारणान आमी ताका एक माळ घातलो. आणि माळ घातल्या नंतर त्या माळ्याचो उपयोग आमी हे आज महालक्ष्मी नेत्रावळी रुरल मार्ट करपा खातीर उपयोग केल्लो आसा. ते आता काही थोड्या वेळा भितर तेजे आमच्या मान्यवरांच्या हस्ते उद्घाटन जातले. आणि माझी एकच तुमचे कडेन मागणी आसा की संस्था भरभराटेक वयतली जाल्यार शेअर होल्डर हो पयलो फर्स्ट क्रमांकाचेर वयता, दुसरो मॅनेजमेंट आसता, तिसरो स्टाफ आसता. आणि हेंचे तिगांचे जर कोऑर्डिनेशन जालें जाल्यार ही संस्था मुखार वचपाक वेळ लागना. आज जवळ जवळ आमचे कडेन 850 सभासद आसात, शेअर होल्डर आसात. आणि 850 शेअर होल्डर आसात हे जवळ जवळ म्हणजे 1963 ज्या वेळा संस्था स्थापन जाल्ली त्या वेळेचे आसात. पण आज तर आमचे समज भायर हांगसर 18, 20, 25, 30 वर्सांचो भुरग्याक ताका विचारलो जाय तो शेअर होल्डर ना. हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की तुम्ही शेअर होल्डर जायात, म्हणजे ही संस्था आमकां मुखार व्हरपाक बऱ्याक पडटली. जशी फाटल्या जनरेशनान सुरवात केली आज ते आमी आसात, आमचे नंतर फुडें ते फुडल्या जनरेशना कडेन वचपाक जाय. हो कंटिन्यू प्रोसेस आसा. तेन्ना हांव तुमकां मागणी करता की तुमी चडांत चड शेअर होल्डर हे संस्थेचे जायात, जेणे करून आज आमचे कडेन शेअर होल्डर वाडले जाल्यार आमकां ही संस्था मुखार व्हरपाक बऱ्याक पडटली. मॅनेजमेंट हे आसतात आणि आज कारण बऱ्यापैकी स्टाफूय आमकां लाभले आसात. हे तिगांचे कोऑर्डिनेशन साधून आमी जे आज जो उपक्रम चालू केल्लो आसा तो चालू केल्लो आसा. हांव चड वेळ घेयना. आयच्या कार्यक्रमाक परत एक फावट तुमच्या सगळ्यांचे जाहीररित्या तुमकां स्वागत करता. आणि जे आमी संस्थेन उपक्रम चालू केल्लो आसा हो उपक्रम मुखार व्हरपाक तुमचो हो मोलाचो आधार जाय पडटा. तो तुमी आधार दितले अशें हांव तुमचे कडेन अपेक्षा बाळगता. आणि आयची ह्या ल्हानशा स्वागत समारंभाचो भाशण म्हाका उलोवपाक दिल्लें तें हांव सोंपयतां. धन्यवाद. चेअरमॅनांनी मानेस्ताचे उतरांनी स्वागत केल्लेच आसा. आता आमी फुलां भेटोवन मानेस्ताचे स्वागत करया. हांव डायरेक्टर कृष्णात गांवकार विनंती करता की त्यांनी आयचे या कार्यावळीचे मानेस्त MLA प्रसाद गांवकर हांकां फुलां भेटोवन त्याचे स्वागत करचे. धन्यवाद. हांव डायरेक्टर श्री महेश वेळीप हांकाच्या लागीं मागता की त्यांनी जिल्हा पंचायत मेंबर मान्य श्री सुरेश केपेकर हांकां फुलां भेटोवन त्याचे स्वागत करचे. वेदिकेचेर उपस्थित आसा या वार्डाचे पंच सदस्य सौभाग्यवती अंतोनिता मस्कारेन्स यांचे स्वागत करपाक हांव सुपटो गांवकाराक विनंती करता की स्वागत करते. माननीय श्री आशिष प्रभू देसाई हांकां फुलां भेटपा खातीर हांव मागता. सोमनाथ नाईक विनंती करता तांकां फुलां भेटोवची. हांगा आमचे निमंत्रणाक मान दिवन माजी ZP उपाध्यक्ष सुवर्णा जमाकर उपस्थित आसात त्यांचे स्वागत करचे अशी विनंती हांव सोमनाथ नाईक करता.
नेत्रावळी दूध सोसायटी चेअरमन प्रसाद गावकर हांकाय फुलां भेटोवची. ज्याके महामाया दूध सोसायटी चेअरमन श्री विजयकांत गावकर हे उपस्थित आहात, त्यांना फुलां भेटोवची. मांगणा केपे पंचायत उपन सदस्य उमेश वेळी यांची उपस्थिती हांगा आसा, त्यांना फूल भेटोवचे. तसेच आमच्या सोसायटीचे चेअरमन शशिकांत गांवकर हांकां फूल भेटोवचे. मानेस्तांचे उतरांनी तसेच फूल भेटून स्वागत जाल्ले आसा. आता कार्यावळ पुरवळ्या. तुमकां सगळ्यांक खबर आसाच, खंयच्याय कार्यावळीची सुरवात ही दिवली पेटोवन करप ही आमची संस्कृती जावन आसा, एक परंपरा आसा. तेन्ना आमी सुद्दां त्या परंपरे प्रमाणे, संस्कृती प्रमाणे, आमच्या रूढी प्रमाणे दिवली पेटोवन आयच्या कार्यावळीची सुरवात करूया. मानेस्ता लागीं माझी विनंती की तांणी आपल्या हस्तुके दिवली पेटोवन कार्यावळीची सुरवात करची. दीप ज्योति परब्रह्म, दीप ज्योति जनार्दन, दीपो हरतु मे पापम, ज्योतिर नमोस्तुते नमोस्तुते. दीप हे तेजाचं प्रतीक आहे. वायुमंडळ शक्ती तत्वात्मक तेजाने भारित असल्याने सतत तेवत असलेल्या दीपाच्या ज्योतीकडे तेज तत्वात्मक लहरी आकृष्ट होतात. अखंड दीप प्रज्वलनाने या लहरीचे वास्तव सातत्याने संक्रमण होते. दीप ज्योती नमोस्तुते. श्री सातेई देवी तसेच श्री महालक्ष्मीच्या या वाठारात जी संस्था उभी आसा ती म्हणजे महालक्ष्मी विविध कार्यकारी सेवा संस्था. श्री महालक्ष्मीच्या देवीचा आशीर्वाद घेऊन आज आम्ही एक पाऊल पुढे मारला, ते म्हणजे महालक्ष्मी ग्रामीण सुपर मार्केट. कशा नेत्रावळी सुपर मार्केट मिनी कूलर आसा सारखें इनॉग्रेशन जालां उक्तावण. बरें सर. बरें आसा. बसत्यो कशा नेत्रावळी एकदम बरें आहा. बरें आहा. जावपाक जाय आसलें शंकर उक्तावण जाल्लें आसा. ते बसयतले रे, ते बसयतले. कशा बरें आहा. बरें आहा. आतां म्हाजो जेल आनी हेजो सोसायटीचो दीस एक. एक. हय. ओके. 63. 2 मिनिटं रेस्ट घेऊया. थोडं ब्रेकफास्ट वाटतात, पेढे वाटतात, त्याचा आस्वाद घेऊचो. थंय घरात एकूण हॉटेलां आसा. फायदो जातलो. सुपर मार्केट ओपन केल्ल्या, सामान सगळें एकूच कडेन. गेला पळोवपा भितर. पयला.
आमचे तल स्वाद बघतो पाहिजे ना. कुरपिकारांक फायदा आसा फायदो म्हळ्यार ट्रॅव्हलिंग म्हळ्यार फायदोच न्हू. इतलें बरें सुपर मार्केट केलां हय. कित्याक सगळें सामान हांगा मेळटा. सगळें हांगा येवचें पडना व्हरपाक कुरपेच्यान नेत्रावळी मागीर विचून रे कित्याक केलें तें बरें केलें. आनी महालक्ष्मी पांया फुड्या हे भुमी फुड्या बरें नांव तेका दवरलें मार्केटान. बरें जालें एकदम. ओके. वेगवेगळी पार्टीचे कार्यकर्ते आसा. गुरू कितें तुजें कितें म्हणणें आसा? पार्टीच घेवन चलो. बसते हांव. काय सांगता केलें तें बरें केलां. बंद केला तो. चिंगल कर एक साइड कर रे. साडी काढून बरं. हां पुरा बरं का. हां ना आठ लाख पाना. महालक्ष्मी विकेअर सोसायटी लिमिटेड हांच्या आयज सुपर मार्केटाच्या उक्तावणा खातीर आयच्या ह्या माचयेर उपस्थित सांगे मतदारसंघाचे आमदार श्री प्रसाद गांवकर, ह्या सोसायटीचे चेअरमॅन शशिकांत गांवकर, आमचे ह्या पंचायतीचे पंच मेंबर सो मास्कारानेस, जी आमी प्रेमायसीस हांगसर आयज जी बिल्डींग उबी आसा किंवा आमी हांगसर जे बसल्यात त्या सगळ्या प्रेमायसीसचे ओनर आशिष प्रभुदेसाय, दूध सोसायटीचे दोन्ही दूध सोसायटीचे चेअरमॅन विजयकांत गांवकर, त्याच बरोबर प्रसाद गांवकर, आमचे सुवर्णा तेंडुलकर माजी जांबावलीकर. बरें दिसता आयज खंय तरी बऱ्या कामाचे उक्तावण करपा खातीर आमी हांगसर आयिल्ले कडेन आसा. नेत्रावळी गांव हो खऱ्यांनीच म्हाका दिसता आयज इल्लो मुखार म्हणजे सर्वसंपन्न गांव असो जायत तुका मुखार पावल मारता अशें दिसपाक लागले कडेन आसा. आमच्या ह्या गांवा भितर खऱ्यांनीच सुपर मार्केटाची गरज आसलेली. खुबशे जाण म्हणटाले बी आपूण सुपर मार्केट घालता, खुबशे जाणांची तयारी आसली, पण तरी आसतना आमच्या विकेअर सोसायटी महालक्ष्मी विकेअर सोसायटीन ती इनिशिएटीव घेतली आणि हांगसर गरज आसलेली ती गरज पळोवन म्हणजे सुपर मार्केट हांगसर घातला. त्या बद्दल तांचे खऱ्यांनीच कौतुक आसा. कारण 1963 लागून ती सोसायटी हांगसर काम करता. खंयची सोसायटी करप हें इजी आसता, व्हेरी इजी, पूण ती सोसायटी दीर्घकाळ टिकून दवरप हें खुबशें डिफिकल्ट काम आसा. आनी हें डिफिकल्ट काम आयज हांगसर ह्या सगळ्या सभासदांनी घट धरलें आनी मुखार व्हेलें. आयज तेजो म्हणजे वाड चालू आसा. एक नेत्रावळी गांवा बद्दल उलयतना खऱ्यांनीच बरें दिसता. आयज नेत्रावळी गांव खऱ्यांनी म्हणटा इल्लो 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 मुखार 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 वचत म्हणजे लागलो कडेन आसा. आयज नेत्रावळी गांवा भितर आमी जेन्ना येता तेन्ना नेत्रावळी गांवाक खऱ्या नेत्रावळी गांवा भितर आमी पावल्या अशें दिसपाक लागले कडेन आसा. कारण इतलें आसा की मुखार जे गांवा भितर ज्यो म्हणजे सुविधा सादारणशे आसपाक जाय आसल्यो त्यो चडश्यो सुविधा इल्ल्यो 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 जायत आसात. आयज ग्रावंड नासलो, सादारणसो ग्रावंड खंय तरी ग्रावंड आसा. पयलीं ग्रावंड कांयच नासलो. बरें मुखार स्कूल आमचे बरे पैकी स्कूलय आसा.
असे विविध उपक्रम हांगसर सुरू जाल्ले कडेन आसा. हांव मुद्दम हांगसर मनोहर पर्रीकराची याद करपाक सोदतां. मनोहर पर्रीकर सदांच म्हणटाले नेत्रावळी गांव हो जो गांव आसा हो खऱ्यांनीच बरो गांव आसा. ह्या गांवांतल्यान सगळ्यांत चड दूध जें आसा हें आमकां म्हणजे आमच्या गोंयाच्या सगळ्या लोकां खातीर मेळटा. तेन्ना हो दूध ग्राम जावपाक जाय अशें तेजें त्या वेळार म्हणजे स्वप्न आसलें. तो भाशणांतल्यान उलोवन दाखयतालो. पूण तेणें त्या वेळार एक हांगसर अटल ग्राम एजन्सी म्हणजे ती एजन्सी हांगसर आमच्या ह्या नेत्रावळी गांवा भितर हाडली आनी तेजे थ्रू खुबसो वेगळो डेव्हलपमेंट म्हणजे त्या खातीर रिलेटेड वेगळे डेव्हलपमेंट जे आसा ह्या मनोहर पर्रीकर जे भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराच्या त्या वेळाच्या सीएमान केल्ले कडेन आसा. आयज नेत्रावळी भागा भितर हांव मुद्दाम वेल्ले साळजिणी हांगासर सुद्दां जी स्ट्रॉबेरी उत्पादन जे जाता हे खऱ्यांनीच म्हणजे एक पावल जे आसा ह्या नेत्रावळी गांवचे आमचे सगळे नागरीक जे आसा बरे पैकी मुखार मारतात. आयज हांव एक म्हणजे हांगसर अमित नायक आसा तेजी सुद्दां अभिनंदन करता. आयज तो एक रिपोर्टर म्हणून काम करता. नेत्रावळी म्हणजे शेवटचो गांव आसा तरी आसतना शेवटच्या गांवांतल्यान एक बरे म्हणजे एक रिपोर्टिंग तो हांगसर करता. म्हणजे आमचो जे गांवची जे भुरगीं जे आसात जावं गांवची जे नागरीक जे आसात हे खंय तरी मुखार इल्ले पावल मारता आनी हे मारीत रावपाची अत्यंत गरज आसा. हांव एक सगळ्या नागरिकांक हांव जिल्हा पंचायत मेंबर जाला तेजे नंतर हांगसर जे काम म्हणजे आमकां जिल्हा पंचायतीक खूब कितें फंड मेळटा अशेंय ना. पूण जो कितें फंड मेळटा जें कितें आमकां मेळटा ते मॅक्झिमम नेत्रावळी गांवाक दिवपाचो प्रयत्न जो आसा हो जिल्हा पंचायतीच्या फंडांतल्यान हांव करतलो. पयरूच वेल्ले गांवा भितर आमी ब्युटिफिकेशन महिषासूर मर्दिनी टेम्पल हांगसर ब्युटिफिकेशन काम घेतले कडेन आसा. सगळ्या सभोवतणी जे पेवर्स घालपाचें काम जे आसा थंयसर आमी घेतले कडेन आसा. सादारणशे 15 लाखाचें काम आमी थंयसर घेतले कडेन आसा. आनीक फंड येवपाचो आसा त्या फंडांतल्यान हांगसर म्हणजे नेत्रावळी गांवा भितर एक मुखार स्टेज जी आसा हांगसर महालक्ष्मी देवा कडेन जी स्टेज आसा ती स्टेज बांदपाचें हांवें तांकां उतर दिल्ले कडेन आसा आनी ती बांदून मॅक्झिमम दिवपाचो प्रयत्न जो आसा म्हाजो आसा. पयरूच हांगसर जे नुने गांव जो आसा ह्या गांवा भितर ते साऊंड सिस्टम म्हजे कडेन मागल्लें. हांवें तें साऊंड सिस्टमूय थंयसर दिल्ले कडेन आसा. म्हणजे फुड्याक प्रशांत गांवकर जो आसा हेणेंय म्हाका सांगलें की आमची हांगसर एक संस्था आसा आनी ते संस्थे खातीर सार्वजनीक गणपती त्याच बरोबर अनेक संस्था आसा ह्या दोनूय संस्थे खातीर आमकां एक साऊंड सिस्टम दिवची. ह्या वेळार हांव मुद्दम सांगता की ती साऊंड सिस्टम जी येता तो म्हजो जो आतां फंड येतलो त्या फंडांतल्यान हांव 100% दितात. आनी गांवाक दोतोर ना तेन्ना गांवाक खंयच्यान तरी एक दोतोर अवेलेबल करून दिवप हे गांवच्या सगळ्या नागरिकाचें म्हणजे जे सुशिक्षीत नागरीक आसात जे काही करपाक शकता अशा नागरिकाचें काम आसा आनी ते सगळे करतात. सगळे मेंबर एक कडेन रावन करता ही खऱ्यांनीच बरी गोश्ट आसा. आनीक हांव मुद्दम सांगता की तेणें हांगसर जे कोण ब्लड जर तो चॅकअप करता जाल्यार ते ब्लड चॅकअप करपाक सावड्डे वयचें पडटालें. तेणें ती सुविधा हांगसर उपलब्ध करून दिल्ले कडेन आसा. म्हणजे हांगसर ब्लड काडपाचें आनी रिपोर्टूय बी हांगसर मेळपाचें. खऱ्यांनीच हांव तेंचें अभिनंदन करता. अशे विविध उपक्रम हांगसरले नेत्रावळीचे युवक सगळे एक कडेन येवन करता. आयज सुद्दां ही विके सोसायटी परत एकदा सगळ्या युवकांच्या हातीन आसा. ह्या नेत्रावळी विके सोसायटीचे म्हणजे आनी उद्धार जातलो जाल्यार हांगासर जरी तर तेंचे कडेन प्रिमायसीस बी आसा जाल्यार वयर सकयल दोनूय कडेन तेणें करून आनीक गुदांव बी वेगळे बांदून वेवस्थीत आनीकय मोठी करपाक जाता. आनीक तुमी ही सोसायटी आनीक मोठी जातली आनीक हेज्यानी व्हडली जातली अशी हांव अपेक्षा बाळगितां. हांव खऱ्यांनीच अभिनंदन करता आशिश प्रभुदेसाय. खंयचोय मनीस आपली जमीन केन्नाय दिना आनी बरे कामां तर दियत ना. तेणें खऱ्यांनीच बरे कामा खातीर आपली जमीन दिल्ली कडेन आसा. आनी नेत्रावळीकारांचें भलें जावचें म्हणजे खंय तरी तांकां सुविधा उपलब्ध जावच्यो त्या खातीर तेणें खरें बरें काम जें आसा म्हणजे पुण्याचें काम तेणें केल्ले कडेन आसा. अशा वेळार हांव तेंचें अभिनंदन करता. आनीक आयज ह्या खिणाक म्हाका हांगसर आपयलो आनीक 2 उतरां उलोवपाक दिले बद्दल सगळ्यांचें अभिनंदन. देव बरें करूं. थँक्यू. धन्यवाद सुरेश बाब, तुम्ही आपले हांगा विचार व्यक्त केले. आता हांव मागता माननीय श्री प्रसाद गांवकर MLA सांगे मतदारसंघ हांचे लागीं की त्यांनी आपल्या विचार हांगा आमच्या मुखार व्यक्त करतले.
महालक्ष्मीक नमन करून गांवचे आराध्य देवता नमन करून आयचे महालक्ष्मी इथे सोसायटी एक नवी पाऊल जे हांगा उबारले कडेन आसा महालक्ष्मी रुरल सुपर मार्केट ताची ह्या उद्घाटन सुवाळ्याच्या वेळार आयज आमचे भितर हाजीर आसात आमचे रिवण मतदारसंघाचे ह्या गांवची आमची पंच मेंबर बाय आंतोनिता आमची मांगाची पंच मेंबर बाबा उमेश आदली आमची झेडपी मेंबर बाय सुवर्णा जांभोळकर सुशांत बाब विजयकांत तसंच बाबरेकर आमचे आदले पंच बाकी सगळे हांगा जमिल्ले आसात बाकी सगळे हांगा जमिल्ले नित्राळ गांवच्यान वेगवेगळे क्षेत्रां भितर बारीक नाल्यार मोठ्या अशी क्षेत्रांत हांगा सगळे गुंतवणूक केल्ले हे सगळे बाकी सगळे म्हणजे ह्या सोसायटी कडेन निगडीत आशिल्ले तशेंच नित्राळ गांवचे सगळे हांगा आयिल्ले म्हाजे सगळे बंधू आनी भगिनी पयस सुवातेर आयज अभिनंदन करता कारण 58 वर्सां पयलीं म्हणजे सादारण 18/3/1963 जे वेळाचेर आमकां गोंय स्वतंत्र जालें नुकतेंच आनी आमकां कितें जाय आनी कितें नाका हेजेर विचार करपी कोण तरी जाणट्यांनी ही पांयाभरणी केली आनी ती आयज 58 वर्सां पर्यंत चलत चलत फुडें आयल्ले कडेन आसा हितून 3 गोश्टी निगडीत जाता एक भूतकाळ जालो वर्तमान आनी आतां फ्युचरांत वचपा जाय ह्या तिनी गोश्टींच्यान संगम जातलो तेन्ना खंयची सोसायटी जेन्ना भूतकाळांत स्टार्ट केल्ली वर्तमान काळांत चलोवपा जाय परत फ्युचराक आमच्या भुरग्यांनी सांबाळपा जाय हो तेजो उद्देश जशी जशी दीस वता जशी जशी वर्स वता तशी तशी फुडले पिळगेन हो हातीक घेवपा जाय आनी ते घेवपा खातीर चड करून भुरग्यांक जे तरणाटे भुरगीं जे आसा आमचे नित्राळ गांवचे तांकां हातूंत ह्या हातूंत भितर सहभाग करून घेवप खूब इम्पॉर्टंट आसा सांगपाचो उद्देश इतलो की खंयची जी संस्था आमचे पांय घालतात खंयच्या पांया भरणी करतात आनी तेंचो एक उद्देश आसता की आमी कांय कामा खातीर हे संस्थेचो आमी हें करपा जाय सो त्या उद्देशान जेन्ना ती संस्था फुडें वचपा लागतात आनी तेजे जेन्ना भरभराटी जाता तेन्ना खऱ्या अर्थान तेजे एक्चुअल पळय कितें मनाक त्या ज्या जाणकारांनी जे आमच्या जाणट्यांनी आमचे भूंय रोवन दिल्ली तें झाड रोवन दिल्लें तें झाड जेन्ना एक्चुअल जेन्ना वसवता म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात येता तेन्नाच तेजी इम्पॉर्टन्स वाडटा एकदां तें वाडलें आनी मध्या भितर पोंवचलें ताका तें कोता येना तें जायना तें बरोबर दिसना ताका लागून आयज पर्यंत नित्रावळच्या कांय भावांनी जी संस्था आज पर्यंत तुमी टिकोवन दवरले कडेन आसा ताका लागून जे आदले जाले किंवा आतां तुमी टिकोवन दवरले आसा हेंकां सगळ्यांक हांव म्हाजो नमस्कार कारण कित्याक तुमचे वरवीं ही आज सोसायटी हांगा सांबाळून दवरलेली आसा एक नवें पावल तुमी मारलें तें म्हणल्यार आयज हांगा सुपर मार्केट म्हणल्यार नित्रावळ भागांत खुबशीं आपआपली बारीक बारीक पयलींची दुकानां आसात स्टोर आसात पूण तरी सुद्दां एक ल्हानशें सुपर मार्केट जावचो हो तुमच्या सोसायटीच्या अंतर्गत तांचो पळय कल्पनेंतल्यान तो विचार येयलो आनी तो विचार तुमी साकार करून दिल्ले कडेन आसा आनी तो आयज बरे भशेन वयर आतां गेल्ले एक ल्हानशें चड मोठें न्ही पूण लोकांक सोपीस्कर अशें जावपा की जें कार्य तुमी चालू केल्ले कडेन आसा तें खरेंच बरी गोश्ट आसा तातूंतल्यान सुद्दां सोसायटी मागीर सुद्दां कांय इवन आमी फेर प्रायस रेट आसता ती सुद्दां खंय तरी 1-2 पयशे खंय तरी कमी बी आसूं शकता सो 1-2 पयशांचो तुमकां फायदो बी जावं शकता आनी त्या माध्यमांतल्यान सोसायटीक खंय तरी हातभार लागूं शकता सो हो एकंदर आमचो सगळ्यां कितें आसा सोसायटी म्हणलें की एक मनीस ती चलयना सोसायटी म्हणलें की आमी 10 जाण लोक थंय निगडीत उरता आनी हो 10 जाणांचो उद्दार म्हणजे त्या गांवचो उद्दार थोडो करून हात म्हणजे मोठा हात जायना जाल्यार चिमटेन तरी आमचो तो एक आदार करपाक आमकां सगळ्यांचे हात हे मेळटा सो म्हाजी इतलेंच मत आसा की ही सोसायटी तुमी फुडाराक नित्रावळची गांवच्या लोकांनी सांबाळून दवरची आनी ती सांबाळपा खातीर तुमी सगळ्यांनी प्रयत्न करचो कारण केन्ना म्हणटा की सगळ्यात शेवटी फायनान्शियल जेन्ना खंयच्या येता इम्प्लिमेंट येता खंयचो जो क्लब आसो खंयची संस्था आसो खंयची आसो ज्या संस्थे कडेन फायनान्शियल विशय येता आनी थंय जर 1 रुपयाची अफरातफर जाता जाल्यार मागीर मनशां भितर भेदभाव चालू जाता सो अफरातफर ही जावपा ना तो फायनान्शियल 10 जाणांचो विश्वास आसता न्ही तो 10 जाणांचो विश्वास खंय तरी राखून दवरपा जाय तेन्नाच ती संस्थेची म्हाका दिसता भरभराट जावपाक कोण हाडूंक शकपा ना आनी म्हणून तितूंतल्यान तुमी हें करचें ओवरऑल जेन्ना आमी नित्राळचे विचार केले आयज एक आमदार किंवा गेल्ली 5 वर्सां पयलीं तुमी म्हाका ह्या वाठारांतल्यान निवडून दिल्ले कडेन आसा आतां ऑलमोस्ट 2 म्हयने उरल्या काबार जावपा खातीर पूण जेन्ना 5 वर्सां म्हणून तुमी म्हाका एक आमदार म्हणून निवडून दिलो एक विचार करून दिसता नित्राळ गांव बद्दल की नित्राळ हें जेन्ना आमचे बाबा हांवें म्हणलें केपेकारान म्हणलें की मनोहर भाईन तेजें एक दूध ग्राम जावचें म्हणून आनी खऱ्या अर्थान ह्या लोकांचो एक विशय आसलो की ह्या लोकांक खंय तरी आमी आज नित्रावळ्याला सुद्दां फाटीं अशें आमी म्हणूंक शकना कित्याक नित्रावळ हें ऑलरेडी आदर्श आसा नित्रावळी आदर्श ग्राम जेन्ना एडिशनल जालें तेन्ना तातूंतल्यान एडिशनल गोश्टी आमकां वयर सरपा जाय पूण ऑलरेडी नित्रावळी आदर्श आसा ते आदर्श कशें दवरचें हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य आसा
म्हणजे तुमची सगळ्यांची कर्तव्य आसा ह्या गांवच्या लोकांचे. सो तो एक नित्रावळी आदर्श ग्राम तातूंतल्यान तेणी एडिशनल एक आमकां एक आशिर्वाद दिला. तातूंतल्यान कांय गोश्टी हांगा घडटा ह्यो बी बऱ्या खातीर घडटात. पूण त्यो सुद्दां कांय करता आसतना लोकांक खंय तरी कन्सिडरेशन करून घेवन त्यो फुडें करपाक जाय. सो ताका लागून ओवरऑल जर आमी पळयलें जाल्यार आमचे वयर आमची वेल्ल्या सायडीन तुमी जर जर आमी सुद्दां पळयलें जाल्यार एक निसर्गान संयमान हो सांबाळून दवरलेलो हो गांव. हो संयम आमी खंयच्या लोकांक नाका त्या लोकांक हांगा इंट्रोड्यूस करून घेवपाक जायना. फाल्यां सुद्दां हांगा खंयच्या इकोसिस्टमांतल्यान जर आमी फुडें वता इकोसिस्टम म्हणजे इको टुरिजमांतल्यान सुद्दां कित्याक हांगा शेवटी हांगा टुरिजम म्हणलें की इको टुरिजम येवपाक शकता. सो तातूंतल्यान जर तूं फुडें वता जाल्यार ते टुरिजम जे हांगा भितर येता ते टुरिजमाक सुद्दां कांय नॉर्म्स कंडिशन आमची उरपा जाय जेणे करून आमची सैमाक खंय तरी हांगा मारक चडपा जायना अशें आसा. तुमी आतां नॉर्थाक केन्ना गेले पळयल्यार दर्यादेगे कडेन पळयल्यार जाल्यार तेजे आयज ते गोंयचें गोंय उरलेले कडेन ना, गोंयची गोंय खंयचे कडेन पावले कडेन आसा. सो खंय तरी आमी आमची संस्कृती जी निगडीत आयिल्ली आसा आज पळोवन ती संस्कृती आमी खंय तरी आमी दवरपा जाय आनी हेजे खातीर आमची प्रत्येकाची तें कर्तव्य. ना कोण एक सरपंच आसा, ना कोण पंच आसा, ना गांवचो कोण एक बरो मनीस मुखी आसा, ना तेणी करपा तें आपल्या काय लागना अशें म्हणपाक शकना. आमच्या प्रत्येकाचें कर्तव्य आमचें घर आमी जशें निवळ दवरता तशें आमचें गांव निवळ दवरपाचो, आमची गांवांतल्यान आमची हें निवळ दवरपाचें हें प्रत्येकाचें कर्तव्य आसा. सो तें खंय तरी आमी पाळपाक जाय अशें म्हाका दिसता. दुसरी कांय गोश्टी आसा ओवरऑल ते डेव्हलपमेंट आतां हांव फाटले कांय हांव एक्चुली ह्या डेव्हलपमेंटाचेर म्हाका एक विशय फुडें आसतलो फुडें एक म्हयन्या भितर येतलो. पूण ओवरऑल तुमी थोडक्यात सांगूंक सोदता की गेल्ली 5 वर्सांक जे अडथळे आमकां सगळ्यांक आयिल्ले कडेन आसा ते अडथळ्याचे सुद्दां क्रॉस करून म्हाज्या यथाशक्ती प्रमाणे जो विशय आसा एक आमदार तुमी म्हाका इंडिपेंडंट निवडून दिलो. सरकारा भितर कांय काळ उरलो, सरकारांतल्यान कांय काळ भायरूय बी सरलो, पूण ज्या पद्दतीन म्हाज्यान काम करपाक जाता त्या पद्दतीन काम करपाचो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा. एक विशय आशिल्लो हांगा नेत्रावळी आमची अंडरग्रावंड केबलिंग. बारीक बारीक विशय घेतले जाल्यार सुद्दां बारीक अंडरग्रावंड केबलिंग जो मेजर विशय आशिल्लो ज्या टायमार आमचे मनोहर भाई आशिल्ले आनी तांच्या पांय पडून सुद्दां कित्याक तेंगेलो कांय प्रमाणात हांगा बिझनेस किंवा तांगे चलप बी आमी तांकां सांगिल्लें की हे आमकां सगळ्यां लागून हो विशय तूं हाती घेवचो आनी त्या वेळार तेंची मान्यता दिल्ली आनी त्या वेळाचेर मिनिस्टर पांडुरंग बाब आशिल्ले आमचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे. तेणी ती मान्यता घेवन ह्या कामाची प्रारंभ करपाक तितल्याक मनोहर भाई बी ते आजारी पडले आनी पांडुरंग बी आजारी पडले. ताचे नंतर सरकार चेंज जालें आनी परत मागीर काबराल बाबाचे नंतर हे कामाचे प्रारंभ जाल्ले कडेन आसा. आतां थोडे प्रमाणे मॅक्सिमम सगळें काम जें आसा सगळें जाल्लें कडेन तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. ताका लागून रस्ते बिस्ते कितें आसलें सगळें फोडप बिडप सगळें जाल्ले कडेन आसा. सो हे कांय ज्यो बरी गोश्टी जातले जाल्यार कांय गोश्टी वायट थोडी घडटात त्यो आमकां फुडाराक आमकां सारकी करून घेवपाक जाय. आतां मॅक्सिमम जो विशय केबलाचो उरला तो हांगच्यान धरून नेत्रावळी आमची वयर आमची गेटी कडेन धरून सामको वयर आमची वेल्ल्या तुडवा सायडीन एरियेक उरलो कडेन आसा. सो ताची परमिशन अजून पर्यंत ग्रांट जाल्ले कडेन ना. आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खंय तरी मातशें आडयता. आमी जवळ जवळ 8 ते 10 मिटींग घेतली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन. प्रोसेस चालू आसा, जातलो तातूंत कांय ना. तातूंत भितर सादारण 18 किलोमिटर रस्तो 18.5 किलोमिटर रस्तो टोटल नेत्रावळी पंचायती भितर येता तो इंटरनल रोड आसा. कित्याक आतां ते रस्ते फोडले नंतर तो परत सारके करून घेवपी आमची जबाबदारी. 18.5 किलोमिटर सुमार रस्तो सद्दां फायल सगळें ऑलमोस्ट कंप्लिशना पावले कडेन आसा. एडमिशन अप्रुवल म्हाका दिसता 2 दीस पयलीं जाल्ले कडेन आसा. सो हांव जाता जाल्यार जाता तितले बेगीन इलेक्शना पयलीं जर जाता जाल्यार आमी ते रस्त्याक आमी फायनान्शियल अप्रुवल मेळ्ळें की रस्त्याक आमी कामाक हातभार घालतले. सो असो विशय आसा. एक सगळ्यांत म्हत्वाचो आमच्या सांग्या भागा भितर हांव सदांच म्हणटा की आमच्या पोटाक उदक आसा ताळ्यार उदक पडना ही एक परिस्थिती आसा. हे डॅम जे आसा ते आमचे साळावली डॅम आसा. हे डॅमाक लागून खुबशे लोक आमचे सॅक्रिफायस करून आयज संपूर्ण गोंयाक म्हणटा हांव ऑलमोस्ट सावथाक तर सगळे 100% आनी नॉर्थाचे अरावंड 30% आमी एरिया कवर करता साळावली डॅम. नॉर्थाचे कशें जाल्यार आमी साळावली डॅम आसा आमी काली उदक कालीच्यान ओपा वता आनी ओपाच्यान ऑलमोस्ट पणजे आमचे उदक पावता. सो सांगेकाराचें म्हत्व आयज पर्यंत ह्या जितली गव्हर्मेंट जाली हांव सरळ उलयतां जितली गव्हर्मेंट जाली तांकां आज पर्यंत सांगेकाराचें म्हत्व कळपाक खंय तरी कमी पडले कडेन आसा. कारण ज्या पद्दतीन हे सांगे गोंयाक जगयता आमकां जगयता कित्याक उदक हें शेवटी जगयता गोंयाक जगयता त्या पद्दतीन रिटर्न बॅक आमकां कितें मेळ्ळें म्हणची जाल्यार आज पर्यंत त्या प्रमाणाक आमकां मेळ्ळे कडेन ना. ही आजूय बी म्हाका एक आमदार म्हाका एक खंत आसा मेळ्ळे कडेन ना. सो ते खंय तरी मेळून दिवपाचो प्रयत्न आमी फुडाराक करपाचो विशय आसा. पायपलायन शिरवय टू नेत्रावळी 4 दीस पयलीं आमकां ऑर्डर हाती पडले कडेन आसा. शिरवयच्यान नेत्रावळी 27 किलोमिटर पायपलायन तातूंत 3 पंचायती कनेक्टेड आसा. एक रिवण, एक आमची कावरकिल्ला आनी एक आमची नेत्रावळी हे 3 कनेक्टेड. हांव आजूय बी आमची झेडपी बाब आसा पण रिवण सारकी एरियाक आमकां आज आमकां बुस्टर चलोवचें पडटा. बुस्टर पंप चलोवचें पडटा ते बी 2 वरां हो 2 वरां मागीर तो 2 वरां मागीर तो 2 वरां नाल्यार उदक मेळना. 3 वरांची वयर उदक मेळटा आमकां ना. म्हणल्यार आमची खंत आसा ज्या लोकांक आमी 24 वरां उदक दिता आयज आमकां उदक पिवपाक मेळना 24 वरां. सगळ्यांचे प्रश्न म्हाका सामको आमदार जाले म्हाका पण दिले सगळ्यांक उदक भितर मेळटा म्हाका कांय ना. बांय आसा ताका कंटिन्यू तो आपल्या बांयचें उदक यूज करता. कोणाक झरे आसा तो यूज करता. पूण एक्चुअल जेन्ना पळय ह्या कांय हें नाका आमचे आजूय आमी सादारण 48 पंप सांग्या चलयतात आनी केपी भागांतल्यान मागीर मळकर्णी आनी कावर किल्ला तो ती वटेन पडटा.
पडटा म्हळ्यार आमची हेचें रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट येवचें पडटा त्यो जाल्यार सादारण 10 पंप म्हणजे सादारण आमी 48 आनी 10 58 पंप आयज आमी बोरवेल बांय आनी आपण उदक म्हणजे जे आमकां वयली आमकां उदक आतां आमकां सावरीचें उदक मेळटा आमचें पालीचें उदक मेळटा अशे पद्दतीन आमी आजुनूय चलयता आमी ही प्रथा फुडें उरची काय ना उरची आमकां सावळेच्या लोकांक आमकां सांग्याच्या लोकांक डेमाचें उदक कंपल्सरी आमच्या घरांत मेळचें काय ना मेळचें हेजे विचार तुमी करचो ताका लागून सादारण 27 कोटीचो प्रोजेक्ट क्लियर करून 27 किलोमिटर पायपलायन शिरवयची वर आमची टँक जे आसा ते टँकां डायरेक्ट कनेक्ट जातली थंयच्यान आमची डॉन बॉस्को जे नानोटेल आसा ती एक नवी रिजर्वर जातलो थंयच्यान उदक परत पंपींग जातलें देवरेन पडटलें आनी देवरेच्यान परत उदक नितळां पावतलें सो ह्या प्रोसेसाक सादारण टोटल जातलें सादारण 2 वर्स वतलीं 1.5 ते 2 वर्स वतले म्हणजे आतां हेचा आमी तो ओपनिंग करता सो मेन सांगपाक कितें हें उदक तशेंच आमी एवढच्यान म्हणजे उगये भाटी वाड्या तेवच्यान जी पायपलायन जी ल्हान आशिल्ली ती सगळी चेंज करून सादारण 5 किलोमिटर पायपलायन मोठी 300 घातले कडेन आसा सांग्यावयली पायपलायन कवर अप जाल्ले कडेन आसा बेणार थोडी ती आमची तेका पायपलायन वेगळी दुसरी कडेन घालची पडटा सो ताका लागून तो बेणावली सादारण एक 100 मिटर पॅच आसा तो उरला तो क्लियर जालो की तेवच्यान उदक क्लियर जातलें सादारण 1.5 ते 2 वर्सां भितर टोटल सांग्याक सोडून वेल्ल्या साळजिणी तुडवा जे वयली भाग आसा आमगेले ते सोडून बाकी सगळ्याक हे सावळी डॅमाचें उदक मेळपाक मातसो महाराष्ट्रान घेतलो कडेन आसा तो हांव करून दाखयतलो आनी केल्ले कडेन आसा ऑलरेडी ते करपा जाय आमकां सो हो विशय आसा बाकीचे आनी खुबशे एक आमचे सार्वजनीक तर फिल्डाक पळयलें जाल्यार आमकां खुबशे डेव्हलपमेंट आमकां स्वताचें करपा जाय आमकां स्वताची प्रगती जर जातली जाल्यार स्वताचो मनाचो विचार पयलीं आमकां क्लियर जावपा जाय आमकां स्वताची मन जी आसा ती एकमेकांक वळखपाक कळपा जाय कित्याक तेन्नाच आमी जेन्ना स्वताक घडटा तेन्ना आमी दुसऱ्याक घडोवपाक पावता सो ह्या खंय तरी आमी करपा खातीर प्रयत्न करपा जाय रुजार डिकोस्ता म्हाका एक्चुअली म्हायती खबर ना पूण रुजार डिकोस्ता हेच्या हातींतल्यान तो एक बरेचशें काम आनी हें करता सो ताका हांव तेंचें बी अभिनंदन करता आनी ओवरऑल जर सांगचें जाल्यार सांगेचो डेव्हलपमेंट विशय आसा आयज बॉटनिकल गार्डन थोडक्यात एक 5 मिनटां घेतून गेले कित्याक कांय लोक हांगा आसा थोडक्यात 5 मिनटां घेता कित्याक खूब जाण लोक म्हणटा डेव्हलपमेंट कितें जाला कांय जालें ना म्हणटा 5 वर्सांची पयलीं गणीत विचार करप ज्या वेळार आमदार जालो आनी भितर गेलो 8 म्हयने आमकां जीएसटी म्हणटा कॉन्सेप्ट लागलो आनी 8 म्हयन्याक जीएसटी लागून खंयचेच जो आमचो हे आसा कितें एस्टिमेट आसा तो करपाक आमकां मेळना त्या जीएसटी हो प्रोसेस शिकपाकच इंजिनियरांक 8 म्हयने गेले ताजे नंतर तातूंत भितर मनोहर भाई बर्दान पडलो सादारण 2-3 म्हयने जेन्ना अमेरिके आसा तेन्ना सगळें आमगेलें ऑफिस डावन पडलें मागीर तो एक्सपायर जावपाच्या टायमार 2-3 म्हयने जवळ जवळ 5 ते 6 म्हयने आमकां कमी जाले ताजे नंतर पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां कोवीड लागलें हातूंत भितर मदें आर्दी परती उडी मारून इलेक्शनां जालीं तातूंत भितर कोराक गेले टायम सो ओवरऑल जर आमी 60 म्हयने जर म्हाका तर मेळ्ळ्या तुमी दिल्ली जायत आसा जाल्यार 60 म्हयन्याची ऑलमोस्ट 36 म्हयने आमगेले खंय तरी म्हागे एकट्यान ह्या ओवरऑल आमी 40 आमदार जावं किंवा पंच सरपंच कोण आसा तेंगेले जे आमच्या कामां लागून फुडें सरतात तेंका प्रत्येकाला खंय तरी काम गेले कडेन टायम गेले कडेन आसा सो उरले टायम सादारण 2 वर्सां हे 2 वर्सां भितर हांव अशें पळयता 2 वर्सां सादारण धरता जर धरले जाल्यार ओवरऑल आसा आयज मळकन्ने पंचायतीक 100% हॉट मिक्स रोड जाला भाटी पंचायतीक 100% जाला आनी परत आतां भाटी पंचायत करता कित्याक रोड फोडचो पडलो आतां परत तो अप टू आमचो भाटी आमचो हाका नवनाथ आमचो पयलींचो झडको आशिल्लो तेंगे घरा कडेन थंय सुद्दां रोड फोडलो कडेन आसा म्हणजे उगे टू भाटी आनी उगे टू दांडो हो रोड जर फोडला तातूंत परत सगळो हॉट मिक्स जातलो एक सगळ्यात महत्वाचो आमी प्रोजेक्ट मळकन्या भितर घेतला लिफ्ट इरिगेशन सादारण 36 कोटी मोडून आनी काम आतां चालू आसा कॅनाल उदक काडून वयर डोंगरार जाला आनी तेंचे 400 हेक्टर जमीन जी आसा ती मळकन्याच्या लोकांक आज रोजगार आमी शेताच्या अंडर दितली शेती भाजी करपा लागून ती घेतली बॉटनिकल गार्डन जे आसा 53 कोटीचो प्रोजेक्ट आमी पास करून घेतलो मनोहर भाई आसतना कितलेशेच आमी नाक मारले आनी त्या टायमाचेर म्हाका तेणी एक हेल्प केलो की आमचो एक ऑफिसर आसलो ट्युरिजमाक आशिल्लो त्या ऑफिसराक हांवें ट्रान्सफर मागून म्हाज्या GFDC घेतलो आनी ताजे नंतर एक 2 म्हयन्या भितर आमी काही प्रोसेस करून घेवन सादारण 53 कोटीचो प्रोजेक्ट आज बॉटनिकल गार्डनाक तयार आसा पयशे गव्हर्मेंटा कडेन ना आमी फुडें कांय पावल घालूंक शकना तरी सुद्दां आतां गेल्ल्या एक 8-15 दीस पयलीं हांवें केल्या त्या प्रमाणे सेंट्रल गव्हर्मेंटाकडून सादारण 35 कोटी आमी फंड येयले कडेन आसा जर आमकां तो आतां एडवर्टायजमेंट जाता तें काम कित्याक बॉटनिकल गार्डन म्हणटा तें सांग डॅमाची सकयल आसा ते फक्त आमची हिरविगार आसा पण ते गेले जाल्यार आमकां एक वरावर आमची रावंक दिसना जो मनीस थंय येता त्या मनशान सकाळी जाल्यार सांजे वचपा जाय अशी पद्दतीचो आराखडो ती दाखलो कडेन आसा म्हणजे उदक आमचे कलरींग वॉटर म्हणा किंवा बटरफ्लाय गार्डन म्हणा किंवा टॉय ट्रेन सगळे पद्दतीचें खावण जेवण सगळें कितें आसता आनी तें सगळें जाल्यार सादारण 150 ते 200 लोकांक ती आमकां पयलीं म्हळ्यार जॉब एनवायरमेंटान क्रिएट जाता मिनिमम 200 लोकांक क्रिएट जातलो
सो हो विषय आता ते टेंडर जर काढले फुडाराक आमकां रोखडोच चालू केल्लो आहे तर साधारण 1.5-2 वर्सांनी ते क्लियर जातलो म्हाजे करून आनी ते जाल्ले जाल्यार बॉटॅनिकल गार्डनाक आयज 80,000 लोक येतात वर्साक म्हणजे जे भायले भुरगे येतात पिकनीक आणखी येतात आणि तेंची मार्फत आमी 20 रुपया 10 रुपया घेताले आतां मातशी ती वाडयल्या तर 80,000 दिले साधारण 18 ते 20 लाख रुपया आमकां येणावळ वर्साक येता गोंय स्तराचेर जर पळयलें जाल्यार साधारण 60 ते 70 लाख टुरिस्ट रजिस्टर्ड टुरिस्ट येतात अनरजिस्टर्ड सोडून दी रजिस्टर येतात जर ह्यो सुविधा आमची केल्यो व्यवस्थीत प्रमाणे जाल्यार एक 10% तुका थंय धरल्यार जाल्यार साधारण 8 ते 10 लाख लोक थंय येयल्ले जाल्यार तो रेवन्यू जो आसा तो जवळ जवळ 60-70% पासून वाडटलो वर्साक आमी नाही जाल्यार गव्हर्मेंटाक एक 8 ते 10 कोटी आमी थंय रेवन्यू दिवंक शकतले प्लस लोकांक जॉब दिवंक शकतले तिसरी गोष्ट आसा ती आमची रवींद्र भवन जवळ जवळ 70 कोटीचे रवींद्र भवन आज पास रेडी आसा परत गव्हर्मेंट सगळ्याक पॅन्डेमिक आसले कारणान हे डेव्हलपमेंट इश्यू पावले ना रेडी आसा सगळे ते जर जाल्ल्यार 70 कोटीचे आमचे साधारण रवींद्र भवन सांगेचे आमचे पाजिमाळ आसा ती आमची ते क्लियर जाता ताजे पलीकडे जर वचत जाल्यार बाकीचे आतां फॉर एक्झाम्पल मानगांवचो रोड आसा आतां सगळे गेल्ले कडेन आसा ह्या दिसाक चालू करता नेत्रावळी टू मानगांव दांडो टू मानगांव सांगेची इंटरनल रोड सांगेचो ओवरऑल भायर रोड सो ओवरऑल जो विशय आसा तो सगळो क्लियर जातलो तुमचे कडेन सगळ्यांचे विनवणी आसा की 5 वर्सां कितें जालें ना म्हणजे 5 वर्सां मॅक्सिमम कितें करपाक मेळटा आनी कशे पद्दतीन गेल्ली 20 वर्सां जालें ना ते करून दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो कडेन आसा आनी तो आडाकडो घेवन फुडें लोकांक म्हाका येवपाचो येतलो जॉबाक बी अशें विचारलें जाल्यार एकूय साधारण आमगे 80 ते 90 भुरगे ह्या कॉन्स्टिट्युन्सींतले ओवरऑल हांव सांगता जावं ते पुलीस जावं ते फॉरेस्ट गार्ड जावं टिचर्स जावं आमगे कदंबा ड्रायव्हर जावं अशें वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान जे आतां हे जाल्ले कडेन आसा जॉब ज्या लोकांक मेळ्ळे साधारण 100 साधारण 80 ते 85 लोकांक जॉब मेळ्ळे कडेन आसा अजून पर्यंत कसलेंच करप्शन नासतना सो तो एक मोठेपण आमकां थंय दवरपा जाय जे भुरग्यांक एलिजिबल आसा ते प्रमाणे तेंनी जाल्ले कडेन आसा आनी करप्शन नासतना खंयच्याय भुरग्या कडच्यान 1 रुपया आमदारान घेतले म्हण सांगात जाल्यार म्हाका सरळ सांगचें तो सांगपाचें तशें तें की आमी आयज भुरग्यांक सुद्दां जॉब दिता आसतना आयज तेजे कडच्यान पयशे घेवप आनी फाल्यां ताका आमी करप्शन शिकोवप ही पद्दत म्हाजे कडच्यान जावची ना आनी जावची ना जे भुरगीं सुद्दां येयले कडेन हांवें सरळ सांगला तुमी गरगेल्या कोता येता पयशे घेवन दाराक येनाका कित्याक आयज लोकांक भुरग्यांक जॉबाची गरज आसा अत्यंत गरज आसा पूण अशें म्हणून न्ही की तेंचे लुबाडून आमी करूं शकना तांकां लुबाडून आमी करूं शकना सो हे खूब वेवस्थीत वेगवेगळ्यो गोश्टी आसा हांव एक दीस केन्ना तुमच्या मुखार हो प्रोग्राम जो आसा तो सगळो घेवन येतलो विनवणी आसा की जशी तुमी गेल्ली फाटी जशी म्हाजी सभेक हांवें न कोणाक हें करनासतना म्हाका आपयलें आनी तुमी जो संपूर्ण पाठिंबो आमकां दिल्लो त्या प्रमाणे तुमी तेच तशें करून ती सभेक येवचें आनी हे जे विशय आसा ते एकदां तुमी समजून घेवचे हांव एक दीस हांव ही सभा घेतलो हे जे विशय आसा ते तुमी सगळ्यांक समजून घेवपा जाय कारण जे 5 वर्सां कितें घडलां आनी कितें घडोवपाचो प्रयत्न केला ते लोकांच्या मुखार येवपाक अत्यंत गरजेचें आसा कारण खुबशे लोक उलयतात की आमदारान कांय केल्ले कडेन ना कांय डेव्हलपमेंट जाल्ले कडेन ना अशें ओवरऑल उलयता पूण मॅक्सिमम कितें जालां आनी कशें जावपाक हॉस्पिटल फॉर एक्झाम्पल याद जालें हॉस्पिटल आज हॉस्पिटलाची ऑर्डर हातीक आसा हांवें म्हणिल्लें 100 खाटीचें हॉस्पिटल करता म्हणून पूण म्हागे स्टेटमेंट चुकीचो आफ्टर आमदार जालें तें म्हाका समजून आयलें तशें जावंक शकना प्रत्येक एरिये भितर एक लिमीट आसता आनी आमच्या सांग्या भितर 30 खाटीचें मॅक्सिमम हॉस्पिटल जावंक शकता जे म्हाका एक्चुअल रूल जेन्ना शिकलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें 30 खाटीचेर आमी सांग्या भितर करूंक मेळना आयज डबल ग्राउंड +2 अशें करून डबल हातूंत भितर ऑर्डर पास जाल्ले कडेन साधारण 70 कोटीचें हॉस्पिटल आमच्या सांग्याची आमची ओल्ड बी ते ब्लॉक आसा हॉस्पिटल सोडून सांग्याचे आमचे क्वॉर्टर्स आसा ते डिमोलिश करून थंय हॉस्पिटल बिल्डींग आतां येवपाक लागतली सो हे विविध विशय आसा जे मॅनिफेस्टो भितर हांवें घातले ते करपाचो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा सो आयची ह्या माध्यमांतल्यान एक ल्हानशी सांगपाचें हें केल्लें हांव परत एकदां सोसायटीक हांव चेअरमॅन आमचे शशिकांत बाकी तेजी सगळी टीम जी आसा जे डायरेक्टर सगळे आसा सगळे टिमीक हांव तेंचें अभिनंदन करता कितें जो हातभार आमच्या वटच्यान जर लागपा जाय किंवा करपा जाय तेंकां दिसता तें सरळ मनान आमकां सांगचें जे पद्दतीन आमच्यान जाता तें आमी करपाचो प्रयत्न करतले ह्या वास्तूक ह्या हें करपाक आज आमच्या भाटकारान जो असो जागो दिल्ले कडेन आसा हांगाच अशें न्ही वेगवेगळे आपापले वेगवेगळे पद्दतीन जे पद्दतीन जाता तें कंट्रिब्युशन केल्ले कडेन आसा समाजाक मनशांक जल्म आयले नंतर कितें तरी कंट्रिब्यूट करपाचें अशें म्हणटा तें मागीर 2% आसना पूण जल्म आयले ते मरण पर्यंत दोनूच गोश्टी सत्य आसा जल्मानंतर मरण सत्य आसा तेजे भितर मदीं सत्य काय आमी सगळे नाटक आमचें आमी 3 वरां नाटक करतात 3 वरां तियात्र करतात हो 3 वरांचो पण आमी आतां आयुश्य येतात आनी आयुश्यान मरतात हे सगळें आमचें एक स्टेजीचेर नाटक हे नाटक आमी सगळ्यांक समजून घेवपाचें ते प्रमाणे आमी हांगा उलयतात ते कार्यक्रम जातात जेवतात हांसता उठता सगळें आसा पूण जल्माक आयले नंतर मनशान एक 2 गोश्टी तरी करच्यो 2% तरी व्यवहार आपलो पॉझिटिव्ह एटिट्यूड लोकां कडेन दिवचो तेच हांव मागणी करता तुमचे म्हणजे विचार खूब इम्पॉर्टंट पॉझिटिव्ह विचार घेवन थोडे लोक पयशांनी कन्फ्यूज जायना थोडे विचारान करूं शकता थोडे पयशांनी करूं शकता थोडे आपले टायम दितात थोडे अशे वेगवेगळे माध्यमांतल्यान आमकां हें आसा हे वेगवेगळे माध्यम यूज करून आयज सोसायटी खातीर जल्मा आयले नंतर करपाकच जाय हो आमचो हक्क आमी घेवपाक जायना कित्याक शेवटी कोण तरी वयर विचारता आसा आमकां आमच्यान गेले नंतर कोण तरी विचारतलो कितें केलें तुमी बरें वायट म्हणून कोण तरी आसा
आणि तू किती बरी करता पण किंवा वाईट करता पण ते दक्षता घेवपी लोक असतात. आम्ही जरा बरी करता किंवा वाईट करता आमकां खंय तरी दक्षता घेवपी बी लोक असतात. हेणी बरें केल्या म्हणून बरें केल्यार ताका एवढं ती ऑनर करतात, वायट केल्यार 4 गाळी पडतात. अशी ओवरऑल सगळे विशय आसा. सो आयच्या ह्या माध्यमांतल्यान आयज महालक्ष्मीच्या ह्या नवी उदकाटन सोहळ्याक तुमी सगळ्यांनी गांवच्या लोकां कडेन मागता ह्या सोसायटीक मॅक्सिमम जे कितें तुमचे आमचे आसा ते कंट्रिब्युशन आमचे दिवचें. पात्रांव बाजार म्हणा कितें म्हणा आनी फाल्यां दिवाळी किंवा फुडें तशें वेगवेगळ्या सणांतल्यान हांगा बाजार करचो किंवा तुमचे कितें आसा अकाउंट ओपन करून ही मॅक्सिमम बेनिफीट सोसायटीक वापरची करता. तुमी सगळ्यांनी तांकां आदार करचो आनी सोसायटीचो भरभराट करचो. आमचो आशिर्वाद असोच आसतलो. आनी कितें सांगता आनी म्हजे दोन कितें वयर सकयल उलयले आसात जाल्यार मोठ्या काळजान तुमी ते समजून घेतले आनी म्हाज्या कडेन चुकले जाल्यार हांव मान्य करता. जवाब करतो. थँक्यू. आयच्या कार्यावळीचे उपकाराचे वर्णन करते. मार्केटीचें उद्घाटन जाल्लें आसा. ह्या उद्घाटनाक आमच्या सांग्याचे मान्य आमदार श्री प्रसाद गांवकर हे उपस्थित रावले म्हणून हांव तांकां चडांचड देव बरें करूं. तशेंच झडपी मेंबर सुरेश केपेकार हेय ह्या उद्घाटनाक उपस्थित रावले म्हणून हांव तांकां चडांचड देव बरें करूं. तशेंच ह्या भागाचे वार्ड मेंबर आटोनिरा मस्कारिनाथ हेय ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावले म्हणून हांव तांकां चड देव बरें करूं. तशेंच ही जी आमकां जमीन दिवन वास्तू जी उबी आसा ते म्हणल्यार आशिश प्रभुदेसाई हांचेंय हांव चडांत चड आभार व्यक्त करता आनी देव बरें करूं म्हणटा.